जे की आम्ही हाली पळयता एक वॉटर क्रायसीस कितके आमी फेस करता सिटीच्या एरियान बीन सगळे कित्याक सगळे हिल कटींग चालू आहा आनी झाडां बीन कांय ना. त्या खातीर पयलीं ग्रावंड वॉटर उदीक तो रिचार्ज जातालो. आतां सगळे की उदीक आहा तें पडटा तें डायरेक्ट सीक वचून मेळटा आनी आमकां कांय मेळना. सो थ्रू दवरूप संस्थे सांग्या हांगा आमी ग्रावंड वॉटर रिचार्जेबल सिस्टम सेटअप केला. ह्यो इनडायरेक्टली हेल्प करता ग्रावंड वॉटर रिचार्ज जावपा खातीर आनी हेजे बेनिफिट्स आमकां फुडें मेळूंक शकता ते. जशें की आमी पळयता आतां की स्वीट वॉटर कितके डिक्लायन जायत आहा आनी ते आमकां प्रिजर्व करूंक जाय. सो सिंपलसो प्रोजेक्ट आहा. जाल्यार प्रोजेक्ट आमच्यांनी महाराष्ट्रा गोवा भलत्या पार्टान केला आनी डिफरंट विलेजीसान सेटअप करपाचे आमचे मोटीव आहा. सो आनी कितें फर्दर डिटेल्स जाय हेजे जाल्यार दवरूप संस्थेक कॉन्टॅक्ट करचे. म्हजें नांव जया यमकर, वालकेनी कॉलनी नंबर 3 हांगा रावता, सांगे तालुका. आमचे कडेन आयज हांगा मांद्रेच्यान दवरूक ही संस्था आयिल्ली आसा आनी तेंचें मेन काम कितें आसा तर भूजल संवर्धन म्हणजे पावसाचें जें उदक आसा तें जमनी भितर सांठोवन दवरप आनी त्याचो मागीर कितें जाता पावस वयतकीर हांगा उदकाची खूब शॉर्टेज जाता आनी हें करतकीर तें कितें जाता आपल्या आजूबाजूच्या 100-150 मिटर जी एरिया आसा हे एरियेक हे उदक मागीर तें झाड आसा जावं जें कितें आसा तेका हें उदक गिमाक ऑटोमॅटीक तें झाडां घेता. आमच्या सांग्यार तसो पळोवपाक गेल्यार काही खूब जाग्यांनी असो प्रॉब्लेम आसा थंय जमीन आसा थोड्यांची पूण उदक आसना तेच्या खातीर ते एग्रीकल्चर करपाक सोदना. म्हाका दिसता हो एक प्रोजेक्ट पळयलो जाल्यार तेंगे एकदम बेस्ट प्रोजेक्ट आसा तो तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे हे जे आता तेंच्यान जो हांगा जो प्रोजेक्ट तयार केला तो प्रोजेक्ट आपल्या सरावंडींग 150 मिटर जे कितें एरिया आसा तेका आत्तां जसो तो गिमाक जेन्ना उदक शॉर्टेज जाता त्या वेळार हे जमनीतलें उदक ऑटोमॅटीक ही झाडां घेतली आनी तेच्या आजूबाजू सगळी जी एरिया आसा ती कूल उरतली. म्हाका हांव एकदम तेंचे धन्यवाद व्यक्त करता की दवरूक हे संस्थेचे की तेंच्यान हांगा मांद्रेच्यान स्पेशल हांगा येवन आमच्या हांगा हो प्रोजेक्ट तेंच्यान केला. त्या बद्दल हांव तेंच्या एकदा मनांतल्यान धन्यवाद आनी आभार व्यक्त करता. नमस्कार, हांव बाबू यमकर. आयज आमी काणकोण दाबेल ह्या गांवांत येयल्ले आसा. आज आमच्या हांगा मांद्रेसान दवरूक ही संस्था येयल्ली आसा आनी तेंच्यांनी आज हांगा वॉटर हार्वेस्टिंग हो प्रोजेक्ट केल्लो आसा. ह्या प्रोजेक्टाचेर सांगपाचें म्हळ्यार हे प्रोजेक्ट काळाची गरज आसा. जे आज जमनीनी उदक ना, उदकाक जी शॉर्टेज आसा ते हे प्रोजेक्टा मार्फत आमकां उदक जे सेव जावन आमकां हें उदक मेळपाक शकता. सो आमी सगळ्या घराघरांनी हो प्रोजेक्ट करचो अशें दिसता आमकां. आनी आज दवरूक ही संस्थेन हांगा येवन हो प्रोजेक्ट केल्ले बद्दल जो हो प्रोजेक्ट केला हो आमच्या मावशेच्या घरान केला. सो आज संस्थेन येवन हो प्रोजेक्ट केल्ल्या बद्दल हांव तांकां धन्यवाद म्हणटा.